आमी आसा म्हापसा मार्केटान. आमच्या फुडें दिसता ती बीफ आनी पोर्क स्टॉलां पयलींची जी आसली, बट टेंपररी जेन्ना ते ओल्ड बिल्डींग जाली ती मोडल्या उपरांत तांकां टेंपररी ती बांदून दिल्ली आनी आतां नवीन बिल्डींग जाल्या उपरांत तांकां शिफ्ट केलें. सादारण वरसभर सुमार जालें आनी हांगासर जी ती आतां मोडल्या, ते वयले सगळे पत्रे तेचे काडले आनी थंयसर डॅमोलिश करून ते थंयसर ट्रिटमेंट प्लांट जावपाचो आहा. म्हणल्यार वर्साभर जालें, पूण ती वयली पत्री काडल्या आनी ते भिंती तश्योच आहा. थंय कितें तरी नाका जाल्ल्यो बीन इलिगलिटीज कितें जावंक शकता, कित्याक कोणें ती मारून हाडून पसून थंयसर उडोवंक शकतात आनी अशें कितें जालां. पूण ते मार्केटांचे ते लोकांचो डिमांड आहा की ते बेगीनच्या बेगीन ते डॅमोलिश करचें आनी थंयसर कितें ट्रिटमेंट प्लांट आहा तो जावचो. प्रुडंटा खातीर हांव म्हापशेच्यान श्याम सुंदर फडते. फीश आनी हें आहा तेच्या तोंडा फुडें ते पयलींचे मीट मार्केटाचे हें आसलें पळय शेड, हय. बीफ आनी पोर्क. हय. जे आमी तुमी म्हणटा ते टेंपररी शेड दिल्ली पयलीं, ते रिकन्स्ट्रक्शनाक गेल्ले तेन्ना. आतां तांकां शॉपां दिल्ली आहा, ही काडपाक जाय आनी कालूच हेचेर आमचें डिस्कशन जालां म्युनिसिपालिटीन. सीईओ, चेअरपर्सन आनी कौन्सिलरय आहले. तर ते पत्रे तेचे वयले काडलेले आहा, जेणे करून हे कितें आहा पळय न्हू काडपाचें, ते सगळ्यांनी सजेशन दिल्लें, ते स्क्रॅपवाल्याक दिवन एक बाबा कोटेशन नाल्यार टेंडर काडून ते भायले भायर तांकां हें दिवन कितें म्युनिसिपालिटीक इन्कमूय येतलो आनी ते आहा ते जे डेमोलिश करून जे पार्किंगेक लागून कंजस्टेड जाता ती एरिया पार्किंगेक मेळटली. नाल्यार विनाकारण थंय बेश्टे रातचे थंय कोणूय येवन मागीर ते कितें करतात आनी केन्ना कितें थंय डेड बॉडी बी उडयत जाल्यार बी भानगडी. पूण हेचेर विचार जाल्लो आहा. म्हाका दिसता ह्या 2 दिसांक चीफ ऑफिसरान हें केल्लें जातलें. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.